Welcome back to InGoa News. Vendors participating in the ongoing Purumet Fair near Church Square have expressed dissatisfaction over their alleged lack of basic facilities at the venue. According to vendors, essential amenities such as sanitation, drinking water, and resting spaces are either inadequate or unavailable, causing inconvenience during the event. Several stall owners said they feel neglected despite being part of one of the Goa's most popular traditional fair and have urged authorities and organizers to improve arrangements for future editions. सरकारान हेर फेस्तां भशेन हांकां मेज खुर्ची किंवा बांक उपलब्ध करून दिवचे अशे थळावे लोक मागतात. ह्या पारंपारीक पुरुमेंतकारांक सरकारान तेंको दिवन अशेंच फुडले पिळगेक सांबाळून दवरची गरज आसा. नमस्कार, पळोवणाऱ्यांक खुशालकायेचो येवकार. आज आमच्या मुखार आसा पणजे शारांतलो पुरुमेंत बाजार, जो इमॅक्युलेट चर्च फेस्ताच्या दिसा सुरू जावन फुडले 4 दिसां मेरेन हो पुरुमेंताचो घरगुती वापराच्या वस्तूंचो पावसा पयलीं सांठवण करपाचो खरेदी बाजार. गेल्या 10 वर्सां फाटीं चौकावेल्या हॉटेला लागसरच्या सबंद रस्त्याचेर गांवठी कांदे, मिरसांगो, सोलां, खारें, सुकी सुंगटां, उकडे तांदूळ, तेल, मसालो बरोबरूच चणे, भिकणां, खाजें, लाडू, माना आनी नेल पॉलिश, लेस, मेहंदी, हेअरबँड, चपलां, सत्र्यो सुद्दां उपलब्ध आसताल्यो. पूण सध्या हातावयल्या बोटांनी मेजपा सारके लोक हो पारंपारीक पुरुमेंताचो बाजार प्रथा चलयल्ली आमच्या नजरेक येता. एका वाटेन हांचो हो पुरुमेताचो बाजार जसो काय हायजेक केलो गेलो अशेंच आमी म्हणूं येता, कारण कांपाल गार्डन आनी आयनॉक्स परिसरांत सुद्दां कसल्याच फेस्ता शिवाय पुरुमेताचो बाजार भरलेलो पळोवंक मेळटा. एका वटेन पुरुमेताचो फेरी बाजार भरला, तर दुसऱ्या वटेन पावसान आपलें पयलें पावल नेटान दवरलां. तुमीच पळयात, ह्या व्यापारी वर्गाक सामकें रस्त्यार बसून वेवसाय करचो पडटा. तशेंच गिरायक तर चलतल्या गाडयांक सांबाळून पुरुमेंत एकठांय करपाची खरेदी करतना दिश्टी पडटा. कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांकां लागसरल्या फाटल्या वटेन आशिल्ल्या फुटपाथाचेर बसपाक दिवं येता, कारण फक्त 4 दिसां पुरते हांकां मातशी थाकाय मेळटली. पावसाचें उदक रस्त्यावेल्यान व्हांवतना सरळ हांच्या सामाना भितर घुसतलें आनी हांचो हो सुको म्हाल पाड जावं येता. फाटल्या वण्टीक तेंकोन बसल्याक थोडी तरी सुरक्षा मेळटली. कसले तांदूळ घेते? कसले? आणि हे हे ज्योती खंयचे हाडल्या? हे हलदोणा. आणि मिरसांग्यो कश्यो गे? आतां खूब केल्या न्हू, कांपालार केल्या. हां, तुमी वार्षिक घेता तुमी? हय. खंयची तूं? हलदोणीची. केन्ना भरला हो बाजार? हां हां, फेस्ताकच्यान हो बाजार चालू जाता. हें आतां पुरुमेताचें फेस्त, पुरुमेताचो बाजार. हां. सरकारान हेर फेस्तां भशेन हांकां मेज खुर्ची किंवा बांक उपलब्ध करून दिवचे अशे थळावे लोक मागतात. ह्या पारंपारीक पुरुमेंतकारांक सरकारान तेंको दिवन अशेंच फुडले पिळगेक सांबाळून दवरची गरज आसा अशें आमकां दिसता. आमच्या सारकेच विचार सरकारान केल्यार हाचो फायदो ह्या बाजारकारांक तशेंच खरेदी करतल्या पब्लीक लोकांक जरूर जातलो. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.